काढलं तुम्ही काढले आता कसे रावला ते ऍक्च्युली तो सांगता नाही सारखे क्लीन काय मिळतात झाडा आहे आणू हे अशी हे हेजेरा मागचे हेजेरा नाही आता काढला ते ऍक्च्युली वॉर्ड आसा पळय व्हळान GSL सरावंडेड बाय डोंगर म्हटल्यार कशें चारूय सायडीन डोंगर आसा आनी लोक डोंगराचे सकयल लोकांची घरां आसा. आतां हांव 10 वर्सां सरकाराक मागणी आनी लेटरां पत्रां बरयत आसा की हांगासर एक बरी प्रोटेक्शन लोकांक खातीर जावचें. 2 वर्सां पयलीं शेलॉन बिल्डींग आसा हे घराच्या फुडें एंट्रन्स आमचो रोड आसा थंय शेरॉन बिल्डिंगा कडेन म्हाका दिसता व्हडलो फातर बिल्डिंगे येदो फातर वयरसून देंवलो तेन्नाच हांवें सरकाराक पत्र बरयल्लें की हांगासर हो फूल एरिया प्रोटेक्शन करचें आनी रिटेनिंग वॉल करची. पळयत जाल्यार हेंचें कांयच दखल घेवंक ना हेंच्यांनी कांयच करूंक ना. परत रिमांयडर दिलो तरी सुद्दां कांय करूंक ना. आतां परत एक इन्सिडंट जाला. लास्ट टायम GSL कडेन फातर कोसळोन एकट्याची मृत्यू जाल्लेली आहा एका बायलेची. म्हाका दिसता हे सरकार आसा पळय सारके दोळे धापून बसलेले आसा. हांकां इन्सिडंट जाता तेन्नाच कळटा आनी फोटोग्राफी सरकार जाल्लेलें आसा. हांव मागतां थोडेच दीस उरल्या ते तरी तुमी बरे भशेन कळया फुडलें कितें आसा टेक ऑन तें आमी करतले. हांव मागतां आमदारा कडेन येवन करचो फक्त फोटोग्राफी आनी लोकांक ब्लायंडली जागो दितलो नेवल जागो हे पयलीं नेवल जे तेकला तुजे कडेन घरां कोसळटा ती घरां सांबाळची आनी हेजे फुडें तुका कांय जायना फक्त फोटोग्राफीच करपाक जाता. 9:20 आमकां कॉल येयलो फायर डिपार्टमेंटान की लँडस्लायड जालें. इमिजिएटली आमचे वास्को फायर स्टेशन क्रू पावले उपरांत पळयलें एक घराचेर एक डोजर पडलेलो आसा आनी लँडस्लायडीक घर तेकोन आसा दोंगराक आनी ते घर आसा हेजे श्रीमती प्रमोदीन नायकाचे आनी कोण इंजर्ड ना घर डॅमेज आसा. कितें सिच्युएशन आसा सिच्युएशन फाटल्यान सगळे बुशीस आसा कांय कळना पण एक व्हडलो फातर पडलेलो आसा.